तारा मॅडम गुड मॉर्निंग. स्टाफ सिलेक्शन कमिटी हेजे अंतर्गत खुबशे रिक्रुटमेंट 2200चे वयर कितें तरी रिक्रुटमेंट भायर सरले. पण आमी पळयता की थोडे रुलींग पार्टीन MLA मिनिस्टर आहा तांकां हें नाका खटकला. कित्याक दिसता तुमकां? खरें म्हणून जाल्यार मरे जेन्ना आयोगा मार्फत स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या आयोगा मार्फत जेन्ना लोक घेतले म्हणून शिकले पळय कामां, खुबश्या लोकांक समाधान दिसलें. कित्याक मेरीट लिस्टा प्रमाणे भुरग्यांक जॉबाक घेवप, जेंचे कडेन पयसो ना पळय न्हू ते भुरगे खरेंच शिकपाक हुशार आसा. गरीबांतले गरीब भुरगे घरा कडेन पेज जेवतात पण हुशार शिकूंक विकूंक असले तांकां हें आसता. तेंचे कडेन कंप्युटर नासता, तेंचे कडेन मोबायल नासता, इस्कॉलान जे शिकयता त्या हेजेरूच ते लोक तकली दवरून बरे आनी सामके 95 तशे मार्क घेतात आनी बरे भुरगे शिकता. त्या भुरग्यांक जेंचे कडेन पळय आजीचो बटवो ना तांकां ते आयोग खरें म्हणजे स्टाफ आयोग सिलेक्शन कमिटी पळय आसा ते तांकां बरें आसलें आनी हेकाच लागून लोकांक दिसलें की आतां मेरीट लिस्टा प्रमाणे घेतले. इट इज व्हेरी गूड. बरें जातले भुरगे आमचे खंय तरी बरे हितून खंय तरी पयशे दिनासतना ही जॉब तांकां मेळटले अशें म्हणून. पूण तुमकां खबर आसा कितें आसा जाणा मरे, आमचे पळय थंय ते एसेंब्लीन बसल्या पळय तांकां मरे ते आजीची बटवाची जाल्यार संवय. तांकां हे आयोग नाका. लोकांक दाखोवपाचे दांत एक आनी चावपाचे दांत एक तेंच्यांनी चिंतलें आमी आतां अशें सिलेक्शन करतले म्हणून आमच्या चीफ मिनिस्टरान सांगलें. पूण खंय तरी तांकां तुका खबर आहा सांखळेचे मॅडमीन 400-500 करोड अशेच जॉब स्किमांक लागून इतले हें केले. खंय तरी खटकता हांकां हे आयोग बियोग हें कांय नाका म्हणून हे अशें केलें न्ही. हांकां कितें मेळपाचें ना आनी बरे जे प्रामाणीक भुरगे आसात ते कामाक लायतले. हांकां थंय नाडूंक मेळचें ना, हांकां आपल्याक जाय तांकां हें करूंक दिवचें ना, हेंची तिजोरी भरची ना. हेका लागून हे खंय तरी तांकां खटकता अशें दिसता आनी म्हणूनच तांकां हें नाका. अशें एक व्हडलो हें जाल्लें आसा. तेंच्या भितर आतां तुका खबर ना पुसपुसांव चल्ल्या. हे अशें करीत जाल्यार आमचें कशें चलोवपाचें. आमी इलेक्शनाक पयशे मोडलेले आहा. आमचे थोडे कार्यकर्ते आहा तांकां दिवपाक जाय, तांकां खूश करपाक जाय. म्हणजे कार्यकर्त्यांनी अशें दोन हाडले की तांकांय पयसो मेळ्ळो अशें करपाक लागून हें तांकां नाका कशें दिसता अशें. चीफ मिनिस्टरान बरी गजाल केला दिसता तुमकां. हय. स्टाफ सिलेक्शन कमिटी काडून ती ही स्टाफ कमिटी पळय काडल्या हेणें ती खरी गजाल बरी आसा. पण खंय तरी लोकांक दाखोवपाचे दांत एक आनी चावपाचे दांत एक अशें बी हेंचें ना न्हू असो दुबाव मारता. जेन्ना तुमच्या भितर अशें कुसबुसांव चलता जाल्यार अशें दिसूंक लागला की तुमी लोकांक दाखोवपाक जाय म्हणून तें काडलां. पण फुडें तुमकां ती चलोवपाची ना. बिकॉज कित्याक तुमकां जर तुमची खुर्ची जर सांबाळूंक जाय जाल्यार हे सगळे हेंच्या कुस्तार तुमकां खुर्चेर बसपाक जाय जाल्यार तुमी सगळे जी बरी गजाल आसा ती खंय तरी पिनी भशेन तोपता आसतली अशें. खंय तरी आतां तुमचे म्हणणे प्रमाणे आजीचो बटवो ना मेळना म्हणून एकदां मेळटालो म्हणून एकदां शैलेश आमचो गांवस तेणी एका बायलेक एक्सपोज केल्लो तेणी कितले तरी कोटी घेतल्या म्हणून भुरग्यां कडल्यान आनी नाडपाचे प्रयत्न एकूच न्ही. जाल्यार हो स्टाफ सिलेक्शन कमिटी काडून कितली बरी ती गजाल आसा म्हाका सांगा. पळय 100% बरें आसा अशें म्हणूं येता म्हज्या. मेरीट लिस्टा प्रमाणे हांवें तुमकां सांगल्या प्रमाणे मेरीट लिस्टा प्रमाणे सगळे जाण कामाक लागतले. कोणाक आजीचो बटवो दिवचो पडना. जेन्ना एग्जाम घेतली न्हू रोखडे विदीन एक 5-10 मिनटां भितर तुका अमकें पडलें ताका तमकें पडलें अशें म्हणून तुमकां फास्ट तो रिजल्ट. पयलीं कितें आसलेलें खबर आसा आमचें इम्प्लॉयमेंट नासलेलें. इम्प्लॉयमेंटान नांवां घालचीं पडटालीं आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटाक न्ही इम्प्लॉयमेंटान पळोवचें पडटालें आमकां अमके लोक जाय अशें म्हणून. आनी इम्प्लॉयमेंट मागीर पेपरार घालताले की अमक्या डिपार्टमेंटान अमकें येता आनी ताका लागून मागीर ते त्या डिपार्टमेंटान एप्लिकेशन वयतालें अशें जातालें. आतां डायरेक्ट स्टाफ कमिटी ती पळय आसा तेंचे कडेन वयता म्हणटकूच ही बरी गजाल आसलेलें. पण खंय तरी हे पळय खाताले आजयेचो बटवो आनी जांकां जिबेक मोवाची पयशाची हें लागल्या पळय तांकां असले बरे निर्णय मरे नाका. आनी हेकाच लागून ह्या निर्णयाक लागून खंय तरी दुखता. कोण तरी बरे भुरगे कामाक लागतले हेंचें पळयना. हेंचो भुरगे एग्जाम जातले हेंचो पेपर लीक जाता, हेंचे कॉलेजीन खंय तरी भानगडी करता, हांगा खंय तरी दादागिरी जाता, हेंच्या कॉलेजींनी आत्महत्या जाता. हांकां पुडून वचूना. म्हणजे यूथ खंय तरी बरो वयर सरता आनी फाल्यां येवन तो यूथ
जॉब मागतलो म्हणून हांकां खंय तरी खटकता आनी हेकाच लागून हे लोक मरे हांकां दिसता की आमी खंय तरी हे अशे चडावडी करत रावले जाल्यार यूथ कोण वयतले मागून कोणाक जाय हेंची भानगडी पाड पडना हेंचे अशें म्हणूनूय थोडे फाटल्यान रावता पण अशें दिसता की आयोग स्टाफ आयोग पळय हे आसा तेंचे हितून हे बरें जातलें पण थंय सुद्दां आमी लास्ट टायमार एका व्हिडियोन आमी म्हटलेले हे सगळें नाटक म्हणून तेंचें हे कांय चलोवंक दिवपाचें ना कित्याक जांकां आज्जेचो फोटो खावपाची संवय जाल्या पळय दादी का बटवा तांकां ती संवय जाल्या हेंच्या जिबेक ती धार आसा पळयना तूं जॉब स्कॅम केदो व्हडलो जालो तो एकट्यांचो स्टेटमेंट आसा फक्त लोकांनी बोवाळ मारलो तो आमच्या साखळेच्या मॅडमीचेर साखळेची मॅडम वांगडा सगळे कनेक्शन नासलेले सगळे कनेक्शन आसलेले एक्कान एक कनेक्शन आसलेले कित्याक ती आपल्या कडेन पावल्या शिवाय कशीच दिवपाचें ते कितल्या कोठींचो वेव्हार जालो आनी 2 अप्सरा धरल्यो थोडे 1-2 देवगण धरले आनी असले कितें केलें नाटक केलें आनी तो स्कॅम फॉर जॉब काबार केले म्हणजे युथांक कशें काबार करप आवाज युथान काडचे न्हू म्हणूनच ती कॉक्रेज पार्टी येयली पळय ना म्हणजे लोकांच्या मदीं हेंच्या बद्दल जी तिडक आहा ती लोकांनी दाखयली शेवटचो प्रश्न विचारता तुम्ही सीएमा कडेन अपील कसले करता हे स्टाफ सिलेक्शन कमिटीचे म्हणजे मागणी आसा आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन की हे जे स्टाफ कमिटी जे आयोग तुमी केल्ले आसा ते कंटिन्यू दवरचे जेणे करून भुरग्यांक एग्जामीक रोकडो रिजल्ट मेळटा भुरग्यांक कळटा की आपूण कित पर्यंत पास जाला आनी कित पर्यंत पास जाता ऑनलायन सगळें हे जाता आनी हे आसल्यार बरी जे गरीब लोक आसा ते खंय तरी तांकां फुडें तांकां फुडें सरपाक खंय तरी मेळटलें देव बरें.